आमी असोसिएटेड विथ केरनेम बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशन. कितें आसा, आज आमी इतली वर्सां धंदो करता. परप्रांतीय लोक म्हणजे जे ड्रायव्हर म्हणून हांगा कामाक येयले, लेबर म्हणून कामाक येयले, खणींचेर कामाक येयले, हे लोक आयज आमच्या धंद्याचेर चडलेले आसात. म्हणजे जो आमचो मूळ गोंयकारांचो जो धंदो आसलो, रेंव जावं, खडी जावं किंवा आनी चिरे ट्रान्सपोर्टेशन करप आसलो, ह्या धंद्यान मूळ आमचे गोंयकार आसलेले. आयज हे लोक कामाक म्हणून हांगा येयले आनी बायपास करून आमचे कडेन कामाक रावले. आमच्या जे कस्टमर असले तेंचे कडेन टायअप जाले आनी आपूण स्वता गाडयो घेवन आमचो एग्रीमेंटाचेर गाडयो घेतल्यो तेंच्यांनी आनी आमकां बायपास करून आपूण धंदो काबीज केलो. आनी तेंचो हो ह्या धंद्यान अतिरेक जाल्लेलो आसा. तर हो अतिरेक खंय तरी थांबपाक जाय. आयज ते येता आसतना एकटो येता, एकटो आपल्या 4 मेवण्यांक हाडटा, 4 भावजींक हाडटा, एका कुटुंबांतल्यो 12-15 गाडयो जातात. अशे प्रत्येक जाण ते येयलेले आसा आनी प्रत्येकान गाडयो काडलेल्यो आसा. हेचेर कंट्रोल कोणाचोच ना. तर हो कंट्रोल येवच्या खातीर आमी आयज एक मेमोरेंडम बरयला आनी ते आमी PI साहेबाक दितले. हेज्या पयलीं आमी ते गाडयो रजिस्टर खंयच्या बेजिसाचेर करता तेज्या खातीर RTOकूय आमी दिल्लेले आसा. सो ते कंट्रोल जावच्या खातीर आयज आमी हे सगळे लोक वांगडा जावन हेचेर PI साहेबाक मेळोन आमी आमचे जे गाराणे आसा ते घालतले. आतां म्हाका एक सांग, ते आतां तुमी ओनर आसा आनी भायले कांयशे तुमी दवरतात महाराष्ट्रांतले जे ड्रायव्हर वगैरे, ते कशें कितें? जे ड्रायव्हर दवरला किंवा जे आयज हो इश्यू जाला पळय तो तेकाच लागून जाला. जितले लोक ड्रायव्हर म्हणून येयले किंवा नवे खंयच्या खणीचेर मुकादम म्हणून येयलो, त्या मुकादमान आज 4 गाडयो घेतल्यो आनी तो मुकादम आयज आपल्यो गाडयो भरल्या उपरांत आमच्यो गाडयो बोलतो. ही डिक्टेटरशीप चालू आहा, ही दादागिरी चालू आहा. म्हणून आयज सगळे लोक एक जावन फुडें सरलात की हेचेर कंट्रोल हाडपाक. एक गाडी आमच्या कडेन आसा सायटीरू तेंची आनी दुसरें म्हणजे कितें, ते परप्रांतीय आसल्या कारणान ज्या ज्या सायटीर गोंयान आमच्या बारीकशे सायटी चलतात थंयसर सगळ्या कडेन इंजिनियर परप्रांतीय आसता किंवा आनीक खंयचो सुपरवायझर भायलो आसता. सो हे आपल्या हेतून उलोवन, लँग्वेजीन उलोवन तांकां कन्विन्स करतात. तेंचो कितें आहा तो कन्सर्न टेक केअर करतात आनी आमचो बिझनस जो आमी 1-2 ट्रिपी घालतात ते सगळे 500चे 450 हाडटा. 500चे 450 हाडटा. आयज जो बिझनस आमी क्वॉन्टिटीन करता, आमच्या कडेन मेन म्हणजे प्रॉब्लम आमी सर्वायव जावं शकताले. आमी आयज सर्वायव जायना मार्केटान, कित्याक आमच्या कडेन एकाय मनशा कडेन चोरपाची संवय ना. आयज आमी जर चोरलेले जाल्यार आमकां परप्रांतीय लोकांक हाडून मार्केटान घालपाची गरज पडची नासली. आयज सगळे जाण जाग्यार भरतात 500 चिरे म्हणून सांगतात, व्हरोन घालतना 500 चिरे म्हणटात, पण प्रॅक्टिकली भरतना 450 भरतात आनी पावतना ते 500 म्हणून पावतात. आनी हे कित्याक फिजिबल आहा तांकां, परप्रांतीय लोक आसल्या कारणान ते आपल्या लँग्वेजीन एकामेका वांगडा सारके मॅनेज जाता आनी काम जावन वयता. आमी जर ऑर्डर घेवपाक गेले किंवा आमी थंय काम करपाक गेले जाल्यार आमकां त्या सायटीर कोणूच एंटरटेन करून घेयना. सायट गोंयान, काम गोंयान, मटेरियल गोंयचो, रोड गोंयचे वापरतात, टॅक्स चोरतात आनी आमच्याच धंद्याचेर आनी आमच्याच पोटाचेर येवन बसतात. आनी कितें आनी विचार ही जी बाब आसा ती फक्त ह्या ट्रान्सपोर्ट बिझनेसानूच ना. जर तुमी आयज पयले टॅक्सी बिझनेसान तेंचो अतिक्रमण जाल्लेलो आसा, जर बाजारपेठेन तेंचो अतिक्रमण जाल्लेलो आसा, मागीर ट्युरिस्ट लायनीन तेंचो अतिक्रमण जाल्लेलो आसा. आयज हांव तुमकां सांगूंक शकता की तुमच्या पॉलिटिक्सान सुद्दां हेंचो अतिक्रमण जाल्लेलो आसा. आयज बूथ अध्यक्ष सुद्दां तेंचे लोक जाल्लेले आसात. तर हे कंट्रोल जातले कशें? फाल्यां सकाळी आमदार तेंचे जातले, आमी गोंयकारांनी आनी मूळ गोंयकारांनी वचपाचें खंय, असो प्रश्न निर्माण जातलो. आमची फुडली पिढी कितें खातली आनी कशी जगतली, हो मूळ प्रश्न आसा. हे फक्त आमी सर्वायव जावच्या खातीर आमी आयज एकवट येयलेले ना. फुडल्या पिळये खातीर आमकां कितें तरी राखून दवरपाक जाय. सो तेज्या खातीर आमकां खूब पावलां उचलची पडटलीं आनी आमी ते उचलच्या खातीर खंयच्याय पातळीचेर वयतले, सरकाराचे नाक घसडटले, पूण आमी हें करून रावतले. परप्रांतीयांक हेच्या फुडें हांगा वाव दिवचे ना.